आयज एडिशनल कंप्लेन आमी एसीपीन फायल केला. हांवें पयलीं कंप्लेन केलें 31 मेयाक regarding corruption in village panchayat of Santacruz. खूब व्हडलें करप्शन चालू आसा लेबरांच्या बद्दल. डेली वेजीस लेबरांक जे आहा ते तांकां पेमेंट 10,000 मेवता, पूण दुसरो रियल पेमेंट ते काडटा ते 24,800. हांव कंप्लेंटांच्या बद्दल तुमकां कांय डिटेल दिना, कितें जितलें एविडन्स आहा जितलें प्रूफ आहा म्हाका कडेन तें हांवें एसीबीक दिलेलें आहा. आनी हांव आयज डीएसपीकूय मेवला, ताका सांगलां, तो सांगता, ताणें म्हाका सांगलां की he will look into the matter आनी I am waiting. Okay, हांव एकूच सांगूंक सोदतां की बाबा जे जे फ्रंट वर्कर जे म्हणटा आमी गार्बेज वर्कर, जे हार्ड वर्किंग पिपल, तेंचे पयशे अशे कातरूंक जायना आसले, म्हणजे तेंचेर करप्शन करूंक जायना, इतलेंच म्हणटा हांव. आनी second thing I want to say only one thing to the government, the current government, BJP government. आतां मेरशे 10 दिसां पयलीं एक मेलावो आहलो आनी सीएमान एक थिंगा स्टेटमेंट केला की ताका कमल फुलोवंक जाय सांताक्रूज. आमी हॅप्पी, फुलोया कमल तुमी, आमी तुमकां सपोर्ट करता जाय जाल्यार, पूण तुमी हें दाखोवया आमच्या खालापूरच्या लोकांक की तुमचो सरकार जो आहा तो झिरो टॉलरन्स फॉर करप्शन तुमी म्हणटात तें दाखोवया. लोकांक कॉन्फिडन्स दिया तुमी की बाबा आमी असलें खपोवन घेवचें न्हू करप्शन, तें आहा जाल्यार तुमचें कमल फुलतलें आनी तुमी कोण ना जाल्यार we'll see, then our option last to is approach the court. Okay, thank you. आमी आतां एडिशनल कंप्लेंट जाल्ली आसा on which we have played, we have shown the exact grounds of their karma, what we could say, the disasters that they are doing in the Santacruz area. And I would not speak much, that's just that it has been human rights and case start जातली आनी कितें जावपाचें आहा तें सिस्टमॅटीक आमचें जातलें. पळोवया. I hope that the labours are getting the rights that they want. And for example, just तांकां 10,000 दिता तेमी, मात तेज्यो टोटल 24,000 तेमी तितूंतले 14,000 एकट्याचे धरूं शकता तूं, ते मेळून एका म्हयन्याक कितले जावं जाता ते पळया तुमी. आनी त्या भायर जे हो मनीस जो कश्ट करता आख्खे गांवान भोंवन कचरो कलेक्ट करता, त्या मनशाक आपले रायटफूल पयशे मेळना, आपले सॅलरी पयशे मेळना सारके. So it's very very sad and very disturbing, and I hope in the future it goes towards a better and a better way. I would just say that.